बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. आणि या कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगासो स्वागत. आमचो नियाळ आम्ही वांजेलाचेर करचे खातीर आता चित दिवन वांजेल ऐकूया. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 1 तावन 17 पर्यंत. सो मातेवाच्या वांजेलाचो सुरुवात. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ. तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राहम असो, अब्राहम इजाक असो बापोय, इजाक जाकोब असो, आणि जाकोब जुदा असो आणि ताच्या भावांचो बापोय. जुदा फेरेस असो आणि जेर असो बापोय, तामर तांची आवय. पेरेज हेस्रोन असो आणि हेस्रोन आराम असो बापोय. आराम आबिनदाब असो आणि आमिनदाब नाआसोन असो आणि नाआसोन सल्मोन असो बापोय. सल्मोन बोआज असो बापोय, राहब ताची आवय. बोआज ओवेद असो बापोय, रूत ताची आवय. ओवेद येस्से असो आणि येस्से दावीद राय असो बापोय. दावीद सल्मांचो बापोय. उरियाची बायल सल्मांची आवय. सल्माव रेहोबोआम असो, रेहोबोआम आबिया असो आणि आबिया आसा असो बापोय. आसा योसफात असो, योसफात योराम असो आणि योराम ओसिया असो बापोय. ओसिया योताम असो, योताम आकाज असो आणि आकाज हिस्किया असो बापोय. हिस्किया मनासे असो, मनासे आमोस असो आणि आमोस योसिया असो बापोय. योसिया एकोनी असो आणि ताच्या भावांचो बापोय. हांच्या काळार इस्रायल पोरजेक बाबिलोनाच्या गावाक गुलाम करून वेल्ली. बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत एकोनिया शेअलतियेल असो आणि शेअलतियेल येरुबाबेल असो बापोय. येरुबाबेल अबियूद असो, अबियूद एलियाकीम असो आणि एलियाकीम आजोर असो बापोय. आजोर सदोक असो आणि सदोक आकिम असो आणि आकिम एलियूद असो बापोय. एलियूद एलियाजर असो, एलियाजर मादान असो आणि मादान जाकोब असो बापोय. जाकोब जुजे असो बापोय. जुजेची पोतीन मोरी आणि मोरयेतावन जल्मलो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर्व मेजून आब्रामातावन दाविदा पर्यंत 14 तकल्यो. दाविदातावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो आणि बाबिलोनाचे बंदडे तावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भवनांनी बडिनो, आम्ही या कोंकणी नियाळांत वांजेलाचेरच नियाळ करना साव. कित्याक आदल्या वर्सा आम्ही पयल्या वाचपाचेर नियाळ करतले हांव, त्या देखून ह्या वर्सा आम्ही वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसाव. इंग्लिशांत आम्ही आदल्या वर्सा वांजेलाचेर नियाळ केल्लो, त्या देखून ह्या वर्सा आम्ही पयल्या वाचपाचेर नियाळ करते आसाव. आज तावन क्रिसमसाक 8 दीस आसात. वैगी वय येदोळ म्हणसर वांजेलांत सडताव जावन मातेवाच्या वांजेलांत वाचपा आमकां आयकूंक मेळटाली आणि ती दुसऱ्या दुसऱ्या विशयाचेर प्रत्येक जावन स्नानीक जुवां विशयंत चड आमकां आयकूंक मेळ्ळें. पूण थंयसर एकच कंटिन्युअस विशय ना, वेगवेगळे विशय आसले. पूण आज तावन पळयलें जाल्यार एक दुसऱ्याच रितीचें पॅटर्न आसा. कसलें पॅटर्न तें?
आज तुम्ही पळयलें जेजूची वंशावळ मातेवा मुखांतर आमकां दिल्ली. सो आज न्हू जेजूच्या पयल्या जल्मा पयलें कितें सक्कड जालें तें सक्कड आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. सो केवल प्रावादा विशीं न्ही, प्रॉमिसस मात्र न्ही, बघा आतां देव वा देवाचें उतर घडितांनी आमचे लागीं उलयता. त्या देखून तुमी हें चिंताप मोतीन दवरिजे आनी मुखल्या दिसांनी नियाळ वाचतना आसतावन क्रिसमसा म्हणसर पयलें क्रिसमस घडच्या पयलें कितें जालें हें सक्कड आमकां थंयसर वांजलिस्तांत आयकूंक मेळटा. आतां आयचो वांजेल मातेवतावन बिंसला आनी थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा जेजूची वंशावळ, इंग्लिशांत जिनिओलॉजी ऑफ जीसस. ही वंशावळ एक सत आमचे मुखार परगट करता. देव मनशा चरित्रेंत भितर रिगोंक आशेता आनी चरित्रेंत भितर रिगोंक आशेता म्हळ्यार थंयसर एक स्पश्ट टायम आसा आनी रियल मनीस आसात. वय God chooses to enter the world through real time and real people. So, क्रिस्ती भावार्थ एका खाणयेचेर बांदून हाडलो न्ही. व्हडली मायच्या खाणयेचेर क्रिस्ती भावार्थ बांदून हाडूं ना. बदलाक क्रिस्ती भावार्थ नांवांचेर, वंशावळीचेर, जाग्यांचेर आनी डेटीचेर बांदून हाडला. म्हळ्यार आमचो भावार्थ तो खंयी वयर आकाशार वा वाऱ्यार न्ही, बदलाक ताका चारित्रीक धाकले आसात, पुरावे आसात. वय आतां आमी समजून घेवचे की क्रिसमस वयर आकाशांत पडले न्ही, बदलाक स्लोली वर्सां उपरांत वर्सान, सेंच्युरी उपरांत सेंच्युरी मनशा चरित्रेन घडलेलें एक साल्वासावाचो व्हडलो मिस्तेर. आनी आतां आदवेंत आमकां ह्या देवाक भेटोवंक सोंसणिकायेन स्लोली पेशंटली काम करच्या देवाक भेटोवंक आपयता. ताची कामां दोळ्यांक दिसना जाल्यार जेजूचेर पातयेवंक आमकां तो आपयता. आतां ह्या वंशावळींत नांवांच आसलीं न्ही, सुरवेर तावन आखेर पर्यंत नांवांच आसलीं. आनी ही नांवां पळयतना ही एक चरित्र बारी अपुरबायेन चलोवन गेल्ली चरित्र न्ही. इट्स नॉट ए स्मूथ स्टोरी. कितें म्हळ्यार ह्या वंशावळींत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर थोड्या संदर्भांनी वर्तेपण आमकां पळोवंक मेळटा, ग्रेटनेस, आनी थोड्या गडितांनी थंयसर सोलवणी आसा, फेल्युअर्स आसा. थोड्या नांवांनी रायांची नांवां आसात आनी ते प्रामाणीक आनी विश्वासी राय आसले, पूण तितल्याच मापान थंयसर फातकी, घतकी, अविश्वासी राय आमकां पळोवंक मेळटात. ह्या चरित्रेन आमी पळयलें जाल्यार थंयसर बेसांवाचो वेळी आसा, तशेंच फातका वरवीं लोकान बंदडेक वचचें. प्रत्येक जावन बाबिलोनाच्या बंदडे विशीं थंयसर सांगलेलें आसा. असल्या बंदडेक वचचें आमकां पळोवंक मेळटा. मनशान देवाक सांडलां जाल्यार देव मनशाक सोडिना. तो मनशा मुखांतर, मनशा जिवितांत, मनशा चरित्रेंत काम करता. त्या देखून हें आमी मोतीन दवरिचें जाल्लें एक सत. थोडे फावटी देवान आमच्या जिवितांत प्रवेश घेवंक वेळ जाता जाल्यार आमी उडास दवरिचें. देवाचो शेवट, देवाचो उद्देश, देवाचे पर्पस
केदींकच नास जायना. आमी कितलेय अस्कत आसूंक पुरो, कितलीय पथकां धरल्यान पुरो, पूण देव ताचें मिसांव जारयेक हाडटाच. आतां आनी एक विशय ह्या नांवा फाटल्यान आमी वेतना आमकां झळकता की एका नांवातावन आनी एका नांवाक येता आसतना थंयसर जायतो काळ आसा. आनी ह्या संदर्भार थंयसर कितेंच सांगलेलें ना. एका रितीन मौनपण आसा. तो वळू खंयच्याच प्रवाद्यान उलयलेलें ना. वय तर कित्याक मातेव तांकां ह्या लिस्टीर भितर घालता. भोव न्हू भणिनो, अद्वेंताचो काळ मौनपणाचो काळ, ॲब्सेन्स न्ही. Advent reminds us that silence is not absence. मौन आसा म्हणलेंच देव थंयसर कामाक नातल्लो म्हूण अर्थ न्ही. देव न्हिदेन पडिल्लो म्हूण अर्थ न्ही. देव काम करिनातलो बरी दिसल्यारय, देवाची कामां दोळ्यांक दिसनातल्यारय तो मनशाचो फुडार, चरित्राचो फुडार रुपीत करनासलो. जायते फावटी मोगाळ भोव न्हू भणिनो, आमच्या जिवितांत शांती खातीर, बदलावणे खातीर, भलायके खातीर, क्लॅरिटी खातीर आमी राखून रावते आसा. त्या देखून आयचो वांजेल आमकां सांगता की तुका ताचो परिणाम पळोवंक मेळना जाल्यारय उडास दवर, देव न्हिदेन पडोवंक ना. देव काम करते आसा. आतां ही सगळी वंशावळ खंयसर येवन कुडचोता. जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेची पतीन मोरी आनी मोरयेतावन जल्मलो जेजू. आतां पळया, ही चरित्र्या व्हडल्या वर्त्यपणान आखेर जायना. नेगी हाचें क्लायमॅक्स कितें? क्लायमॅक्स पदवी, अधिकार, महिमा जायची आसली. पूण ती खंय आखेर जाता? जुजे कोण? सुतारी. एका स्त्री येते, त्या काळार स्त्रियेक समाजान मान नातल्लो, आनी एका भुरग्यातें, अबल भुरग्यातें. सो मनुष्य चरित्र ताची संपूर्णता जोडता न्हय साधनांत, वर्त्यपणांत, बदलाक, ह्या अस्कत संगतीतें. हो जावन आसा विशय आद्वेंताचो वा आद्वेंताचे काळीज हेंच म्हणयत. देव मनुष्य चरित्रेन घुसता न्हय तवळची मनुष्य चरित्र्या परफेक्ट आसली म्हण. बदलाक त्या चरित्रे वेळार मनुष्य कुळाक देवाची गरज आसली. त्या देखून देव चरित्रेंत घुसता, भितर सरता. भोव न्हू भणिनो, आस्तावन हांवें येदोळूच म्हळें, अडवेंत आमकां बारीच पर्सनल जाता. मेस्साया केदोळो येतलो ना, तो म्हजे थंय केदाळा जल्मतलो, हें सवाल आमी विचारूंक जाय. आयची वंशावळ आमकां शिकयता की देव सादारण संगती मुखांतर सावकास आनी सावकास कांयच आवाज करनासतना भितर सरता. तर मुगाळ भोव न्हू भणिनो, ह्या सक्कड नांवा पैकी वा ही सक्कड नांवां एका नांवांतय एक जातात. तें जावन आसा जेजूचें नांव. सो त्या देखून आस्तावन आमकां सगळ्यांक क्रिस्मसाक 8 दीस उरले आसता. चड भक्तीपणान, चड तयारेन, बरवशान क्रिस्मसांतय मेटां काडूं. वय आनी कशें चरित्रेंत देवाचें उगडापण जालें, तशें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतय देवाचें उगडापण जावंचार आसा. आनी क्रिस्मसाचो न्हीद संतोश आमकां मेळोवन दी. हेंच जावं दी आमचें मागणें.
भाऊ नी बडिनो आयच्या कीर्तनाचो श्लोक असा, ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतेली, उदंड शांती ससनाक वसतेली. जेजू येवच्या काळार कसली परिस्थिती आसतली म्हणून कीर्तनकार अपुरबाईन आमकां ह्या श्लोकान सांगता. वय ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली. आमच्याय समाजेंत नीत आसूं दी, उदंड शांती आमकां सकडांक लाबो दी. ह्या एका मागण्या सोवें हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा, नितीवंत फैसलाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. रायकुंवर जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल सोलोवन व्हरो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. गुड्या दोंगरांनी नेटयल्लो गांव तुज्या लोकां पासत न्यायनितीन सर जावन सुबामपणी आसो. तो दुबळ्या धाकट्यांक नीत करून दिवं, गरिबाच्या भुरग्यांक आदार दिवन व्हरो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं, संद्रीम आसासर शांती शेकान शेक बाळवो. तो एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, युप्रिटीस न्हंय तावन प्रितुमेचे अंत पर्यंत राजवडकी चलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताचें नांव सदांकाळ बाळवो, ताची कीर्त सूर्यो आसता पर्यंत गाजो. सर्व जनांगा तो सदैव म्हणून वाखाणू, ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरी पडो म्हणून ती प्रार्थो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, फाटल्या 2 दिसांतावन हांव तुमचे लागीं एक विशेष मनवी करते आसलो. मनवी कितें म्हळ्यार आमच्या बाळूक जेजूच्या पुणशेताचे सुमार 30 वर्सां आदी गेल्ले लायटिंग्स, वायरिंग आतां गेलां. त्या देखून नव्यान हें करूंक आसा आनी हाका सुमार 5 लाख रुपये खर्च बसतात म्हणलें. आनी ह्या दिशेन हांव तुमचे लागीं ह्या आदवेंताच्या काळार कुमोक मागोन आसलो. कित्याक आदवेंत इनामां अदल बदल करचो, दिवचो काळ देवान ताच्या एकल्याच पुताक आमकां दिलां आनी आमी जें कितें आमचे लागीं आसा तें हेरांक इनामां मुखांत्र, कुस्वरां मुखांत्र वांटता. ह्याच दिशेन हांवें तुमचे लागीं अपील केल्ली काल आनी पोळ. आनी ह्या दिशेन आमकां सुमार 10,000 रुपये दोगांनी दान दिल्यात. सो वट्टू आमकां 10,000 रुपये मेळ्ळ्यात. सुमार 5 लाख रुपये लागीं खर्च जाता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. तुमचे लागीं म्हजी विनंती हांव मुखारून व्हरतां. आनीकी दुडवाची आमकां गरज आसा, पूण खंडीत जावन देवाचेर विश्वास दवरला आमकां तो आदार दितलो तुमचे मुखांत्र उदार मनाच्या मनशा मुखार. फूल वा फुलाची पाकळी तुमी दिली जाल्यार खंडीत जावन आमकां व्हड आदार जाता. तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करा म्हज्या नंबराचेर 9481263229 9481263229. त्या उपरांत हांव तुमकां कशें कुमोक करियेत कितें म्हूण हांव तुमकां विवर दितलो. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आलिटा कॅरल सल्डाना बसवेश्वर नगर बेंगलोर तावन, फ्रांसीस मेस्किटा फातोर्दा गोंयांत तावन, जेरोम मेंडोन्सा शंकरपुरा उडपी तावन, सेरा पर्ल डिसोजा बॅरिन तावन, डिलोरा स्मिता डिसोजा जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां
हॅपी बर्थडे म्हणतो देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच एमिलियाना मतायस टोरेंटो कॅनडातावन, पौलिन नजरेत मुंबयतावन, सेलिन पिंटो देरेबायल मंगळूरतावन. देव दिनचल्ले हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.